माझे नाव अभिजित शिंदे। काल राती रमाकांत ज्वेलर्स आहा पळय तेजे 2 कॅमेरा काल कोणी तरी अननोन पर्सन काडून येयले। तशेंच फुडले शॉप आसा पळय तेजे येयले आनी अशे 3 शॉपाची काडून येयले। आतां हांगासर कोणी येयले कितें येयले इंटेंशन कितें आहा तेजे कांय सांगूंक शकना, कित्याक तेजे फुडें ताका चोरी करपाची आहा समज बीन जाल्यार त्या खातीर काडला काय कितें अड्डो हे घालपा शेटीचे शॉप हे वयल्यान। आमी आतां हेजेर कंप्लेन दिल्लीच आसा, पण हांव तुमकां सांगूंक सोदता की हे एकूच इन्सिडंट न्ही। हालींच हांगा 8 दीस पयलीं आमोणकाराचें शॉप फोडलेलें आसा। तेज्या ऑपोजीट एक म्हयनो पयलीं कितें 2 शॉपां फोडल्या कपड्याची, कळ्ळें न्ही। म्हापसा बस स्टँडाचेर दीनदयाल आहा पळय ती 2 शॉपां हे 2 म्हयन्यांक फोडलेली आहा। अशें करून ह्या 2 म्हयन्यांक 5 शॉपां अशीं ह्या हाल्लेली आसा। आतां ह्या CCTVचेर तो कोण तो कॅप्चर जाल्लो आहा, तेजेर सारको तो फोटो दिसता। आतां तेज्या कडसून ताका घेवन ताका बेश्टें सोडूंक जायना। ताका कित्या खातीर कसलें इंटेंशन आहा, तेणें कॅमेराच तोडले, बाकीचे कितें लायटीक हात लावना कित्याक ताका कितें तरी करपाचें आसा म्हापशान, म्हणून तेणें तें काडलां। म्हणून तेजेर कितें तरी संशोधन करूंक जाय आनी हेजेर कितें तरी उपाय काडूंक जाय। तशेंच हांगासर ते कसली ती नगरी रे हे हांगासर बस स्टँडा फाटल्यान जाता ती झोपडपट्टी, ती हालीं काडल्या, पण म्हाका आयकोंक येलें ती परत जाल्या म्हणून। तेजेरूय कितें तरी करूंक जाय, कित्याक ते लोक येतात आनी हांगा चोरयो करतात, कितें भानगडी करतात, म्हणून हेजेर कितें तरी उपाय काडचो पडटलो। थँक्यू। तुज्या शॉपात येयलो कॅमेरा? हय, काल रातचे 1 सुमार तोडले। 2? हय, 2 कॅमेरा तोडले। तेजे दिसता आमकां? हय ना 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 कितें जालां फुडें आतां? फुडें आतां पुलीस कंप्लेन केल्या, पळोवया कितें सांगता ते पुलीस। बोलो। शॉप का रात को एक कैमरा 1 बजे के टाइम में किसी ने तोड़ा है, उसका चेहरा भी दिख रहा है और वीडियो बनाया है, भेजा है पुलिस स्टेशन में, कंप्लेंट किया है हमने। बाकी अभी वो राकेश भाई और ये सब जाके हमें कंप्लेंट करके आए। एक कैमरा है? हाँ, मेरा एक कैमरा ये तोड़ा है। पळयात, काल राती मरे 1:30 सुमार कोण एकटो येयल्लो, 1:30 सुमार येयलो आनी 4-5 आमची 3 शॉपाची 5 कॅमेरा मोडून गेला तो। कोण तो खबर ना, मात आतां रातचे सुमार 1:30 येयल्लो तो। आतां आनी फुडें कितें करपाचें आतां पुलीस आमी कंप्लेंट दिला मरे, फुटेज बी दिला तांकां। 1:30 सुमार कोण येयल्लो पळय तो वचून ताका दाखयला फुटेज, तेंच्यांनी कंप्लेंट बी बरोवन घेतला। आतां आपूण सोदून काडटा म्हूण सांगलेलें आहा। कॅमेरा 2 कॅमेरा मोडलेले आहा भायले, बुलेट कॅमेरा। 2 म्हणल्या? 2। आमच्या साईड आसा थोडे म्हापसात पळयता ना, म्हापसा रिपोर्टर